हॅलो फ्रेंड, शंकर पळूजी आमच्या गोंया खातीर अनंत कोटी ब्रह्मांड नायक राजाधिराज योगीराज परब्रह्म श्री सच्चिदानंद सद्गुरु साईनाथ महाराज की जय। श्री सच्चिदानंद सद्गुरु स्वामी समर्थ महाराज की जय। श्री सच्चिदानंद सद्गुरु सिद्धारूढ़ महाराज की जय। श्री सच्चिदानंद सद्गुरु बाळू मामा महाराज की जय। श्री सच्चिदानंद सद्गुरु टेंबे स्वामी महाराज की जय। श्री सच्चिदानंद सद्गुरु नरसिंह सरस्वती स्वामी महाराज की जय। श्री सच्चिदानंद सद्गुरु साटम महाराज की जय। अवधूत चिंतन श्री गुरुदेव दत्त। ही त्या स्वामींची नावां जे स्वामी आयज ह्या जगान ना पूण तेंचें अस्तित्व ह्या जगान आसा। आयज आमी तांकां मेळपाक अक्कलकोट वयता, शिर्डी वयता, कोल्हापूर वयता, तेंची ज्या ज्या जाग्यार समाधी आहा थंय वयता। कित्याक वयता तर तेंच्यांनी ह्या जगाचो उद्धार केलो। आयज तेंच्यांनी आमकां जीवन कशें जगपाचें तें शिकयलें, सत्य शिकयलें। आनी हे जे स्वामी आसले तेंच्या आंगान सत्य सत्य आनी सत्य आसलेलें म्हणून आयज आमी तेंचें दर्शन घेवंक वयता। आनी तेंचें दर्शन घेतकूच मन शांत जाता, तृप्त जाता। अशें दिसता गंगेन न्हाल्लेल्या भशेन, अशें दिसता गंगेन न्हाल्लेल्या भशेन हांगा वयलें जें वजन आसता तें कमी जाता। कित्याक तेंचे कडेन ती शक्ती आसलेली। तेंचें दर्शन घेवनूच तुमी पाप मुक्त जाता। पूण आयचे जे स्वामी आहा ते आयज कितें करूंक उठले तें आमकां खबर ना। आयचे स्वामी फक्त राजकारण्यांक सपोर्ट करपाक उठले, राजकारण्यांक सपोर्ट करपाक उठले। आयच्या स्वामींनी पर्यावरणाचेर उलोवपाची गरज आसा, झाडांचेर उलोवपाची गरज आसा, डोंगर वाचोवपाचेर उलोवपाची गरज आसा, शेतांचेर उलोवपाची गरज आसा, रानांचेर उलोवपाची गरज आसा, पशु पक्ष्यांक वाचोवपाची आयज तेचेर उलोवपाची गरज आसा। आयज जनावरांचेर तेंच्यांनी उलोवपाची गरज आसा। आयज ही सृश्टी जर कोणाचेर डिपेंड आसा जाल्यार हे सगळे पर्यावरणाचेर डिपेंड आसा। झाडां, पशु पक्षी, आमची रानां, शेतां, डोंगर, न्हंय, बांय, झरे हे जर वाचयले जाल्यार आमचे धर्म वाचतले, सगळे धर्म वाचतले। हे जर पर्यावरण वाचयले जाल्यार सगळे धर्म वाचतले। पर्यावरणूच वाचोवंक ना जाल्यार मनीसूच उरचो ना, आनी मनीसूच उरचो ना जाल्यार धर्म आनी खंयचो उरतलो। बारीकशी कविता बरयल्या, आयका। कवितेचें नांव जावन आसा आईचे स्वामी। आईचे स्वामी। आईचे स्वामी राजकारणी जाले, राजकारण्यांक जाय तशें उलोवपाक लागले, चुकीचे शास्त्र उलोवपाक लागले, आमच्याच देवांक साथ दिवपाक फाटीं सरले, आमच्याच देवांक साथ दिवपाक फाटीं सरले। स्वामी स्वताकूच देव समजपाक लागले, वोट बँकेचे राजकारण करपाक लागले, वोटा खातीर तांकां राजकारण्यांनी लागीं धरले, कुमिविदाद जागे तांकां दिले, ऐशो आरामान रावपाक लागले, ऐशो आरामान रावपाक लागले। पर्वरी वडाचें झाड कापलें, खापरेश्वराचें देवूळ मोडलें, तेचेर स्वामी उलयले बरें पूण उलयतना स्वामित्व कमी, राजकारणी चड दिसले, राजकारणी चड दिसले। राष्ट्रोळ्याचें झाड कापलें तेन्ना लोक दुखावले, थंय उबे रावन भळाभळा रडले, थंय उबे रावन भळाभळा रडले। अश्रू अनावर जाले, ज्या देवान आमकां राखलें तेका आमी हे अपमानाचें फळ दिलें, हे अपमानाचें फळ दिलें। खरें हिंदुत्व राखपी गोंयचे नागा साधू थंय येयले, खरें हिंदुत्व राखपी गोंयचे नागा साधू थंय येयले। तेंच्यांनी कितले फावटी लोकांक उलो मारले, तेंच्यांनी होम हवन केले, कुंभाचे तीर्थ हाडून खापरेश्वराक न्हावंक घातले, कुंभाचे तीर्थ हाडून खापरेश्वराक न्हावंक घातले। त्या एकूच साधून अखेर पर्यंत प्रयत्न केले। बाकीचे साधू बायणा बिचार सागर मंथन करपाक मात पावले, सागर मंथन करपाक मात पावले। त्या दिसा पांचूच स्वामी येयल्ले, त्या दिसा पांचूच स्वामी येयल्ले, देवूळ वाचतले आसले, लोक तुमकां मानतले आसले। राजकारण्याचें आयकून तुमी फाटीं सरले, मात बायणा बिचार इव्हेंट करपाक बरे पावले, मात बायणा बिचार इव्हेंट करपाक बरे पावले। एक स्वामी देवूळ वाचोवपाक वावर करता, दीस रात लोकां वांगडा रावता। दुसरो स्वामी राजकारण्याचें आयकता, राजकारण्यांक जाय तशें करता। लोक आयकता म्हणून कितेंय उलयता, लोक आयकता म्हणून कितेंय उलयता। आमचे स्वामी बरी पंच पक्वानां खाता, फॉरन टूर मारता, एसीन रावता, हाय एंड गाडयेन भोंवता, वयता थंय तेंचे प्रॉपर्टी आसता, करोडांनी खेळटा, ऐशो आरामान रावता, ऐशो आरामान रावता। म्हणून ते राजकारण्यांक जाय तशें उलयता, म्हणून ते राजकारण्यांक जाय तशें उलयता। जे झाडा खाली स्वामी तपश्चर्या करताले, ज्या झाडा खाली स्वामी तपश्चर्या करताले तीच झाडां काबार जातना वोगी रावले। ज्या झाडा खाली ते तपश्चर्या करताले तीच झाडां, वडाची झाडां
काबार जाताना वगी रावले. जे स्वामी पर्यावरणाक देव मानताले तेच त्या पर्यावरणा विरुद्ध उलोवपाक लागले. जे स्वामी पर्यावरणाक देव मानताले तेच स्वामी पर्यावरणा विरुद्ध उलोवपाक लागले. डेव्हलपमेंटाचे खबरी सांगपाक लागले. राजकारण्या सारखे डेव्हलपमेंटाचे खबरी सांगपाक लागले. स्वामीनू तुमकां सगळ्यांत श्रेष्ठ मान आसा. स्वामीनू तुमकां सगळ्यांत श्रेष्ठ मान आसा. तुमच्या शब्दाक रेस्पेद आसा. पुराणान गुरू ही पदवी तुमकां दिल्ली आसा. आयज त्या पदवेनुसार तुमी वागपाची गरज आसा. साई बाबा सारखे विचार करपाची गरज आसा. स्वामी समर्था सारखे विचार करपाची गरज आसा. सिद्धारुडा सारखे विचार करपाची गरज आसा. टेंबे स्वामी सारखे विचार करपाची गरज आसा. बाळू मामा सारखे विचार करपाची गरज आसा. आयज असल्या विचारांची ह्या समाजाक चड गरज आसा. श्री गुरुदेव दत्त.